विचार ल्हान आसतना कितें करतालो तो? हांव ल्हान आसलेलो तुजे कडेन खेळटालो आनी तर देडा आमी खंय गेल्ली स्कूल घालून घेतलेले स्कूल करून ओके पढाई करतली पढाई तुवें म्हाका विचारलेलें की हांव कितें करतालें ते ल्हान आसतना म्हाजी हांव जेन्ना LKG UKG आसता आसतना हांव कितें करतालें सो हांव त्या टायमार सेंटा क्लॉसाक भियेतालें आमच्या स्कुलान 10th भुरगे भितरलो एकलो कोण मोठो आसतालो सेंटा क्लॉसा भाशेन तो सेंटा क्लॉसाच्या ड्रेसान येतालो आनी एवरी क्रिसमस इयर त्या टायमार आनी तो चॉकलेट्स घेवन येतालो तो सेंटा क्लॉसाचें मास्क घालतालो बियर्ड लायतालो हॅट घालतालो आनी ते गिफ्टाचें बॅग घेवन येतालो आनी चॉकलेट्स थ्रो करतालो आनी हांव तेच्या तोंडाक पळोवन हांव ताका खूब भिवून रडटालें. डॉल ती कशी दिया तुवें कानान बोटां कित्याक घातली? हांव कितें करता म्हाका याद दवरता तूं कितें जाल्लो. ओके याद उरली? याद जाली म्हाका. मागीर तूं दोनूय कानांनी बोटां घातले याद उरता? म्हाका मातसो येता मातसो. ओके